कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा व्हेरी गुड नॉनवेज म्हणजे कितें स्टार्ट जाता आनी लेट अस सी विश यू ऑल द बेस्ट एंड वी आर देयर विथ यू टू सपोर्ट थँक्यू सर पयले सुवातेर अभिनंदन करता आमचो बाप उदय यशवंत हरमलकर आनी ताचे सगळे कुटुंबाचे कित्याक आज ताणें एक बरो विचार केलो की आमी सगळे जाण गव्हर्मेंटा कडेन वता आनी गव्हर्मेंट जॉब मागता कितें काम ना म्हणून आतां गव्हर्मेंटान जायते स्किमी काडलेले आहा आनी स्किमी काडून तुमकां सांगता ते की तुमी उद्योग धंदो लघु उद्योग सुरवात करा आनी ही ताणें आज उदयान असो उद्योग धंदो सुरू करून एक बरी दिशा दाखयल्या जे कोण बेकार आहा तांच्यानी हे स्किमीचो उपयोग करचो आनी आपल्या स्वताचो धंदो तयार करचो आनी दुसऱ्यांक जे पळय कोण बेरोजगार आहा तांकांय सुद्दां हांगासर रोजगार दिवचो तो आज थोडे दिसांनी तो पात्रांव जातलो आनी पात्रांव जावन मागीर एक 500 लोकांक हांगासर कामाक धरतलो ताजेय बरें जालें आनी इतर लोकांक उद्योग धंदो मेळ्ळो कितें आज तुजे कडेन जागो आसा तुका सबसिडी मेळिल्ली आहा आनी तूं हें बरें काम केलें फुडल्या तुज्या यशस्वी धंद्यान असोच तूं वयर सरचो उद्योगपती जावचो अशें देवा कडेन मागता आनी दुसरें एक म्हणजे आमच्या सरपंचाक आनी गोंयच्या सरकाराक एक रिक्वेस्ट की अशे उद्योग धंदो करपाक तुमचें प्रोत्साहन आसतलें आमचो डायनेमीक सरपंच कित्याकूच फाटी ना सदां वटून तो म्हणटा तुमी फुडें सरात टेन्शन घेवं नाका आपलो आशिर्वाद आसा आतां थोडे खुबशे लोक बरे आसता थोडे वायटूय उलयतात ते गोश्टी नाका हांगासर पण ताणें खुबशीं कामां बरीं केल्लीं आहा बरें काम केल्लें आहा धीर दिता फुडें सरात म्हणून आनी जे पळय आमचे कांदोळे एक खाली जागे आहा सरपंचा कडेन मागणी करता की जे पळय कोण गांवचे बेरोजगार आहा तांच्या खातीर तो जागो उपयोगाक हाडचो की ह्या स्किमीचो ह्या जाग्यार तुमी एक स्टॉल घालून हांगासर उद्योग धंदो सुरू करचो पण तांकां एक अट घालपाक जाय हें तुमकां जें स्टॉल दिलें पळय हें तुमी चलोवपाक जाय इतरांक भाडें करून दिवंक फावना की हें गोंयकारा खातीर बीग स्टेप जावन आसा गोंयांत खूब बेरोजगार आसा आनी हे सरपंच आनी आमचे CM बाब जावं इतर जे अधिकारी आहा हाजेर विचार करून तुमी विचार केला आसतलोच हाजेर भितर विचार करून हाजो उपयोग करुया आनी सगळ्या लोकांक जे बेरोजगारी आहा तातूंतल्यान आमी मुक्त करून रोजगारा कडेन व्हरुया अशी देवा कडेन मागणी करता देव बरें करूं